नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मायमुगाचे विकार पळोवया. 4 वरांच्यो खबरो. गोय मुक्ती खातीर मोलादीक योगदान दिल्ल्या अॅडव्होकेट लिबिया लोबो सरदेसाय हांका पद्मश्री पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर तांकां परबी दिवपा हेतान राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी लिबिया सरदेसाय हांच्या घरा वचून आपल्यो सद्भावना उक्तायल्यो. आपूण बरयल्ली कांय पुस्तकां लेगीत राज्यपाल पिल्लई हांणी ह्या वेळार सुटके झुजारी लिबिया सरदेसाय हांकां भेटयली. ह्या वेळार राज्यपाल पिल्लई हांणी आपल्यो भावना उक्तायल्यो. Her contribution, her sacrifice, and how she managed the radio and other things is a thing to be studied by our new generation. Cause of the nation, brave ladies who fought only few in our country, and Goa, of course, Libya ji is in the forefront of that, and I go before her and appreciate her sacrifice, and that is why now Padma Shri bestowed to her. We all appreciate the effort and tireless effort on the part of our this great fighter, and I congratulate on behalf of Goa and the central government's compliments also bestowing on her, and I am praying may Almighty give her more strength, courage, health and life. पद्मश्री हो मानाचो पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर आपणाक खूब खोस दिसता अशें नामनेच्यो सुटके झुजारी लिबिया लोबो सरदेसाय हांणी म्हळें. एएन ह्या खबरा संस्थेकडेन उलयतना गोवा because without their intervention this would not have happened. It is actually their doing. It was a great surprise, full of exhilaration, because one does not expect all these things. Well, anyway, I hope it has enthused me very much, and it has really boosted my patriotism, and I think it has added life to my years also, because to expect such a thing at this age is not very common. काल 26 जानेवारी प्रजासत्ताक दिसा निमतान आयोजित केल्ल्या कार्यावळीत परवरे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या हस्तुकीं राना खात्याचे अधिकारी गौरीश धर्मा गांवकर हांचो यादस्तीक भेटून भोवमान जालो. तांणी खेळा आनी भौशीक मळार केल्ल्या कार्याची दखल घेवन उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयात तांचो मंत्र्यांच्या हस्तुकीं भोवमान जालो. 76व्या प्रजासत्ताक दीस सुवाळे निमतान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी काल सांजे राष्ट्रपती भवनात एट होम रिसेप्शन सुवाळो आयोजित केल्लो. ह्या वेळार उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्याक खासा सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले इंडोनेशियाचे राष्ट्राध्यक्ष प्रबोवो सुबियांतो आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या खासा कार्यावळी खातीर देशभरांतल्यान वेगवेगळ्या उदरगतींच्या येवजणेचो लाव घेवपी लाभार्थ्यांक लेगीत आमंत्रीत केल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत करियप्पा पर्यटन ग्राउंडाचेर आयोजित राष्ट्रीय कॅडेट सेनेच्या म्हळ्यारच एनसीसीच्या छात्रांक संबोधित करतले. युवा शक्ती विकसीत भारत अशी ह्या रॅलीची संकल्पना आसा. ह्या रॅलीक देशभरांतल्यान प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्यात वांटेकार जावपा खातीर आयिल्ले 700 परस अधिक छात्र सैनीक वांटो घेतात. ह्या निमतान राष्ट्रीय छात्र सेनेची बांदिलकी दाखोवपी संस्कृती कार्यावळीचें आयोजन जातलें. ह्या रॅलीत भारताच्या 18 इश्ट देशांतल्या 144 छात्र सैनिकांचो आस्पाव आसतलो. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज प्रयागराज हांगा सुरू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळ्याक भेट दिली आनी संतां वांगडा त्रिवेणी संगमाचेर स्नान केलें. प्रयागराज भोंवडेंत धर्मीक आनी संस्कृतीक मळावेलो नियाळ ते घेवपाचे आसात. भारतीय संस्कृती आनी परंपरांक उर्बा दिवपा हेतान अमित शाह हे भेटेंत वेगवेगळ्या पवित्र थळांक लेगीत भेट दितले. कांय साधू संतां लागीं लेगीत ते भासाभास करतले. आपल्या भोंवडेच्या निमण्या पावंड्यार मंत्री अमित शाह श्रृंगेरपुरी आनी द्वारकेच्या शंकराचार्याची भेट लेगीत घेतले. उत्तराखंडात आयच्यान समान नागरी संहितेची म्हळ्यारच यूसीसीची अंमलबजावणी जाता. समान नागरी संहिता चालीक लावपी ते देशांतले पयले राज्य थारला.
ह्या कायद्यात समाजात समानता आणि नागरिकां खातीर सारखे अधिकार तेच प्रमाण कर्तव्यां चालीक लावपाची जतनाय सरकार घेतले. उत्तराखंडचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी यूसीसी पोर्टल आनी नेमावळींचें लोकार्पण केलें. त्या उपरांत मुखेलमंत्री धामी हांणी समान नागरी संहितेविशीं अदीक म्हायती दिली. विधानसभा के चुनाव में आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हम इस चुनाव में गए थे और देवभूमि उत्तराखंड की जनता के सामने हमने अपना ये संकल्प रखा था, ये हमने वायदा किया था कि हम नई सरकार के गठित होते ही सबसे पहले हम यूसीसी लाने के लिए काम करेंगे. पहला राज्य होने का गौरव देवभूमि उत्तराखंड को मिल गया है कि हम सभी के लिए किसी का लिंग का भेद नहीं होगा, किसी जाति का नहीं होगा, किसी पंथ का नहीं होगा, किसी समुदाय का नहीं होगा और हम सबके लिए एक समान कानून जो भारत के संविधान के अनुच्छेद 44 में जिसका प्रावधान है उसको हम यहाँ 27 जनवरी 2025 में लागू करने जा रहे हैं. दिल्ली विधानसभेच्या वेंचणुकेचो प्रचार नेटान सुरू आसा. सत्ताधारी आनी विरोधक फुडाऱ्यांच्या आरोप प्रत्यारोपाक लागून राजकीय वातावरण तापपाक लागला. भारतीय जनता पक्ष, आम आदमी पक्ष आणि काँग्रेस ह्या मुखेल राजकीय पक्षांचे फुडारी नेटान प्रचार कामाक लागल्यात. मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल वेगवेगळ्या भोव घेतात जाल्यार काँग्रेसचे कार्यकर्ते घराघरांनी वचून उमेदवाराचो प्रचार करतात. मजगती भाजपाचे फुडारे आदले केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी दिल्लीतल्या आम आदमी पक्षाच्या सरकाराचेर खर उतरांनी टीका केल्या. आपदा वाले दलित विरोधी हैं. एक भी राज्यसभा का सांसद दलित नहीं है. उप मुख्यमंत्री बनाने थे दलित समाज से, वो नहीं बनाए. इनके दो मंत्री गौतम जी और राजकुमार आनंद जी जो दलित समाज से आते, उन्होंने इस्तीफा दिया कि आम आदमी पार्टी दलित विरोधी है. इन्होंने एक दलित महिला से टिकट देने के बदले लाखों रुपए लिए और टिकट नहीं दी. जब उसने पैसा वापस मांगा तो उसकी पिटाई करवाने का काम किया. यही नहीं, आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री ने अपने गले की माला हटाकर अंबेडकर जी के गले चढ़ा दी. इससे बड़ा अपमान क्या होगा. और एक दलित विधायक को जूता सुंघाने का काम आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री कहते हैं. यही नहीं, 500 बच्चों को दलितों के पिछले 5 सालों में विदेश पढ़ने के लिए भेजना था, 5 बच्चों को नहीं भेज पाए. स्कॉलरशिप वजीफा देना था, वो नहीं दे पाए 5 सालों में. कारण क्योंकि दलितों के वेलफेयर फंड से उनके जो बजट आता है उसमें भी घोटाला किया तो आम आदमी पार्टी ने. वक्फ सुधारणा विधेयक 2024 खातीर स्थापित केल्ली संयुक्त संसदीय समितीची आयज बसका जाता. ह्या पयलींच्या म्हळ्यार 24 जानेवारी दिसा आयोजीत केल्ल्या बसकेंत विरोधकांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून 2 खेपे स्थगीत जाल्ली ही बसका आयज जाली. बोवाळ करपी वांगड्यांक समितींतल्यान निलंबीत केल्या उपरांत आयज ह्या बसकेचें आयोजन जालां. वक्फ बोर्डाकडेन आशिल्ल्या मालमत्तेतलो भ्रष्टाचार, चुकीचें व्यवस्थापन आनी बेकायदेशीर अतिक्रमणां ह्या सारख्या प्रस्नांचेर तोडगो काडपा खातीर हें वक्फ सुधारणा विधेयक हाडपाचो सरकाराचो मानस आसा. येता ते 31 जानेवारी सावन सुरू जावपी अदमासपत्रिकीय अधिवेशनात ही समिती केंद्र सरकाराक अहवाल सादर करतली. आनी आता निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात. ते खातीर आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि युट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक तुम्ही भेट दिवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप सुरू केला, जाचें नाव आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवपाक शकतात आनी हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप आपल्या मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.